तुमकां सगळ्यांक नमस्कार। आयज आमी करतात बटाट्याची फुशफुशीत अशी मिक्स भाजी। तर तेजे खातीर आमकां सासवांच्या तेलान इल्लीशी सासवां आनी थोडेशें जिरें तरतरून फ्राय करून घेवपाचें। मागीर तेतून एक व्हडलो मोठो बारीक चिरलेलो कांदो घालपाचो, तो बीन असो फ्राय करून घेवपाचो गोल्डन ब्रावन जायसर। एक हरी मिरसांग लांब चिरलेली घालपाची, ती बीन फ्राय करून घेवपाची। आनी हे आसा वेजिटेबल्स मशरूम, फ्लावर आनी कॅप्सिकम। हे हांवें मिडियम सायजीन अशे कट करून घेतल्या आनी हे बीन आतां आमी थोडेशे फ्राय करून घेवया। आनी मागीर हेतून अर्दो टेबल स्पून मिरयांचो पावडर, इल्लेशें मीठ घालून ही सगळ्यो भाजयो आमी वाफेचेर 2-3 मिनटां खातीर शिजोवन घेवया। इल्लेशें मीठ आनी अशें हातीन थोडेशें उदक फाफडून ही भाजी आमी आतां वाफेचेर शिजोवन घेवया। दोन मिनटां जाल्ली आसा आनी भाजयेक उदीक सुटलेलें आसा। हितून मशरूम आसा म्हणून ह्या भाजयेक उदक सुटलेलें आसा। ते खातीर गॅस आतां हाय फ्लेमीचेर दवरात आनी ह्यो भाजयो परतून घेयात। हे बटाट आसा, उकडलेले बटाट आनी गाजर। बटाटाक आनी गाजराक मातसो चड टायम लागता शिजपाक, म्हणून हे बटाट आनी गाजर हांवें सेपरेट उकडून ह्या भाजयेन ऍड केल्या। आतां भाजयेक जें उदक आसा तें आमकां आटून घेवपाक जाय, म्हणून गॅस हाय फ्लेमीचेर दवरया आनी हें उदक सगळें आमी आटून घेवया। उदक आटलेलें आसा, आतां आमी तेतून फुडले इन्ग्रेडियंट्स घालुया। हे आसा 2 व्हडले टेबल स्पून सोय, नाल्लाची सोय, आनी तेतून एक व्हडलो टेबल स्पून एव्हरेस्टाचो पाव भाजी मसालो घातला हांवें आनी एक व्हडलो टेबल स्पून पतंजलीचो सब्जी मसालो घातला। हे दोनी मसाले हांव मिक्स करून आतां भाजयेन ऍड करता। ह्या मसाल्यान ह्या भाजयेक खूबच टेस्ट येता आनी खूबच रुचीक लागता ही भाजी। गरजेनुसार इल्लेशें मीठ आनी गोडाचो ह्या भाजयेक घालपाचो। भाजी आमी आतां मिक्स करून घेवया। गॅस हाय फ्लेमीचेरूच दवरया आमी। आतां भाजी जाल्ली आसा तेन्ना गॅस बंद करून 2-3 मिनटां खातीर ही भाजी वाफेचेर अशी आमी दवरया आनी 2-3 मिनटां उपरांत ही भाजी आमी आतां सर्व करून घेवया। पळयात कितली फुसफुसीत ही भाजी जाल्ली आसा। तुमकां जाय जाल्यार हितून वाटाणे तुमी घालूं शकता, पूण वांयगें नाजाल्यार दुदी ह्या भाजयेन घालपाक अवॉयड करात। ही भाजी भाकरे वांगडा नाजाल्यार चपाती वांगडा नाजाल्यार नुस्ती दाळे वांगडा खूबच रुचीक लागता। तर मुजगत ही भाजी करून पळयात आनी सांगात कशी जाल्ली ती। धन्यवाद।